हे आमचे धाकटे प्रेस कॉन्फरन्स दवरला because of the disaster management. आतां हो डिझास्टर मॅनेजमेंट कालाकोटान खूब जालेलें आसा. काल एक आंबो पडलो आनी चार गाडयो पण तेज्या पोनाक पडल्यो. मागीर दोन घरां मोडलीं आमचे सायडीक. उदक भरता सगल्याक. सो ते पासत आमी आतां पंचायतीन डिसिजन घेतलें की फाल्यां, परवां, फाल्यांच्यान आमी कम्युनिटी सेंटर आमचो कोरपावाडो बोडकोवाडाशीन, थंयसर आमचे एक डिझास्टर मॅनेजमेंट टीम आसतली, which is headed by Azharuddin आनी सालीस. हे दोग जाण आमचे ते आसतले from 5:30 or 6 o'clock सांजच्या दिसा up till the next day till 8 o'clock. ते कितेंय तरी प्रॉब्लम जाय जाल्यार ते कम्युनिटी सेंटरार वचपाचें आनी तांकां मेळपाचें. आतां तिचोर आमी कितें केलां, आमी एक जेसीबी दवरल्या. आमी एशली ताका रिक्वेस्ट केला की सांजच्या दिसा हाडून जेसीबी दवर म्हणून आनी कितें रातचें कितें प्रॉब्लम जालें जाल्यार आमी फटाफट थंयसर वयतले. आतां अबावट 10 कामदार आसतले आमचे लेबर्स आनी सालीस तो आपणाची सो हेक्सो मिशीन घेवन, सो मिशीन घेवन ती झाडां भायर कितें पडटा जाल्यार ते कातरपाक ते रातचे रात वचून ते काम करतले. मागीर हांवें आमचे कडेन तीन कॉन्ट्रॅक्टर आसा. एकलो मोरजकार म्हणून, दुसरो राजेश आनी तिसरो लुईस कायतान. तांकां एका एका वाड्याक तीन तीन कामां दिलेलीं आहा. मोरजकाराक पांच कामां दिलेलीं आसा. सो तांकांय आमी आमचे फोनाचेर हेजेर मेंबरांक तांकां दिल्या आनी कितें कितेंय जालें, वाव कोणें चोक जालो, कितें जालें जाल्यार तेणेंनी तें नितळ करपाचें म्हणून इमिजिएटली वचून. आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां लोकांक सांगूंक सोदता, जर तर कितें तुमकां प्रॉब्लम येयलो जाल्यार ह्या फोनाचेर नंबराचेर तुमी फोन करपाचो: 8087788547. हो disaster management phone number. So केन्नाय, कित्याक आमचे ते हे सगळे वर्कर्स कम्युनिटी सेंटरान आसतले. थंयसर ते रातचे न्हिदतले, थंयसर रावपाक बा थंयसर सगळे थंयसरूच आसतले. इवन आमचे ड्रायव्हर आमचो कोण नांव तेजें, ambulance driver Denis, Denis, even tractor पासून आसतलो. कितेंय प्रॉब्लम जालो जाल्यार तें ओडपाक पासून तो डेनिस म्हणटा तो आसतलो. आमचे एम्बुलन्सूय आसतले थंयसर. ते सगळे आमी we are well prepared for this disaster management for another 6 days as per the IMD report which is given in the आमकां न्यूज न्यूजाचेर येता. सो ते पासत आमी हे फावटी प्रिपेर्ड रावल्या. सगळे पंच मेंबर म्हणूंक लागले, आमी प्रिपेर जावया आनी लोकांक हेल्प करुया, because लोकांचो आमचेर विस्वास आसा. सो आमी आमचो विस्वास लोकांचेर दाखोवंक जायो आनी हें अशें काम आमी इमिजिएटली करपाचें, कित्याक नाजाल्यार हे आमकां बुडटले. आनी सी, आमी काम चालूच दवरलेलें. एक 20 लाखाचें आमी काम, व्हडल्यो वाव नितळ केले, सगळे वाव. सो फकत हांगासर गांवांतलें उदक वचोन त्या वावान वयता आनी वावानच्यान आमी ते दर्यान वयता. सो हेजो प्रॉब्लम ना. फकत एक कितें जालें, पावस देरेपेत येयलो आनी सगळे चुडटां हे ते ब्लॉक जाले आनी तशें फ्लडींग जालें मातशें थोडे सुवातेर, लायक चर्चेशीन एक जालें, पंचायतीशीन जालें, बागान जालें थोडे. सो अशें म्हणून आमी ना म्हणना, थोडे फ्लडींग जालेलें आसा. पूण ते मागीर कितें तोंडाशीन चुडटां बट्टां गेलेली ती काडली आमी आनी तितून ते आमी सांगोवपा नितळ केलें. पूण एकूच मागता हांव लोकां लागीं, आमचो हो फोन नंबर आसा, ते फोनाचेर तुमी, हो फोन अझारुद्दिना लागीं आसतलो आनी तो होल नायट थंयसर आसतलो. कित्याक केन्नाय तुमी ह्या 6 दिसान कितें प्रॉब्लम आसत, आयज ते 29, फाल्यां ते 29, सो हे आमी क्लिनलीनेस करपाक आमी रेडी आसा. परतो एकदां सांग नंबर. 8087788547, right. हो आमचो डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो फोन नंबर आनी ह्या फोन नंबराचेर अशें लोकांनी सांगपाचें. आनी सगल्या पंच मेंबरांनी आमकां तेंको दिला म्हणून आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची दोन घरां कोलॅप्स जाल्या, एक नायकवाडो आनी एक उमतावाडो. तांकां आमी 25 25 हजाराची चॅक दिवपाक केल्या, कित्याक तेणेन ते आपणाचें थोडें घर तरी सारकें करपाक, because this is it is in the budget of the panchayat. कोणाचें घर जरी मोडलें जाल्यार ताका 25,000 आमी इमिजिएट रिलीफ दिता, रायट, अंडर नॅचरल कॅलमिटीज.